जशें आमी सांगलें आहा की भीम शक्ती थ्रू जे जे बारीक समाजाचे कोणाचेर अन्याय जाता तांचे इश्यू आमी हातान घेतले आनी तांचे खातीर आमी झगडटले. तर तेच भाशेन आज एक इश्यू हायलायट करपाक सोदता हांव. मडगांव भितर एक कॉबलराचो चलो, ताका एक रेंट अ बायक लायसन्स आसा, परमिशन आसा, आनी हरशीं ते रोडार करता म्हूण जायते लोक बोब मारताले, कित्याक जो पार्किंग रोडाचेर जो पब्लीक पार्किंग आसा ते ऑक्युपाय करताले म्हूण. सो हो आपले ओन लोन म्हूण काडून एक शॉप घेता आनी त्या शॉपा भितर तो ते रेंट अ बायकाचो बिजनस करता. आतां कांय जे कॉम्पिटिटर्स आसताच, प्रत्येक बिजनसा भितर कॉम्पिटिटर आसताच, हो जेलसी आसताच, ते आमच्या मडगांवच्या आमदाराचो सपोर्ट घेवन ताजेर कंप्लेन करतात की ताजे लायसन्स त्या ऑफिसान ना. म्हणजे लायसन्स कोणाचे? RTO जो लायसन्स दिता फॉर रेंट अ बायक या बिजनस चलोवपाक, त्या प्रिमायसिसाचेर ना म्हण. आतां तुमी एंटायर गोंय पळयलें जाल्यार एक सुद्दां रेंट अ बायक आसात, एक 2-4 आसात कडेन, पूण मेजॉरिटी यू कॅन से 75 to 80% जे रेंट अ बायक, रेंट अ कार ऑफिसीस जे तुमकां दिसती पडटा गोंयभर, ते लायसन्स प्रिमायसीस जो आसा थंय ऑपरेट करना. ते कितें एक्सपांड जाता तशें ते दुसरे कडेन आपले हें शिफ्ट करतातच. आतां ह्या भुरग्यान थंय शिफ्ट केलें म्हूण ताजेर म्युन्सिपाल्टीचेर कंप्लेन करता आनी म्युन्सिपाल्टीन ट्रेड लायसन्स सुद्दां घेता. 2 वर्सां जालीं आतां तो ट्रेड लायसन्स फारीक करतालो, ताका ट्रेड लायसन्स आसा आनी ते लिगली तो करतालो. जस्ट बिकॉज तेगे ते परमिशन RTAचे त्या एड्रेसाचेर ना म्हूण ताका तेजेर कंप्लेन करतात. आतां त्याच विसिनिटीन आनी कितलेशे जाण आसा. आपोलो हॉस्पिटला बिल्डिंगा भितर दुसरी आसा, पूण तांचेर एक्शन जायना. आनी हो जो इश्यू तुमकां याद आसतली, रिकॉर्ड काड जाल्यार एसेंब्ली भितर हो रेस करता आमचो मडगांवचो आमदार आनी फोटिंगपणां. थंय सांगता तो की हो ऑपरेटर हॉस्पिटलाचे एंट्रन्स ब्लॉक करता म्हणटा. तो दुसऱ्याच बिल्डिंगा आसा हरशीं, पूण कशे भाशेन इवन हावजाचे दिशाभूल करतात हें हांगा दिसून येता. हो जो ऑपरेटर आहा तो एक दुसऱ्याच बिल्डिंग आसा, ह्या हॉस्पिटला बिल्डिंगांत नाच, आनी सो हॉस्पिटला एंट्रन्स ब्लॉक करपाक प्रश्नूय येना. आनी हाजेर एक्शन घेवचें म्हूण तो डिमांड करता हावजां भितर आनी ताजेर एक्शन जाता. पूण दुसरी जे एक्चुअल हॉस्पिटलां आसा, हॉस्पिटल बिल्डिंगां आसा, तांचेर एक्शन जायना. सो कसलो न्याय हो? कसली हें जाता बारीक हाजेर एक्शन घेवपा अशें? सो हो अन्याय आमी सहन करून घेवचे ना. आमी हो मुद्दो घेतले कित्याक ह्याच ऑफिसा नेबरहुडांत एक इलिगल सर्वीस स्टेशन चलता, पूण ताजेर एक्शन जायना कित्याक तो बाबास मनीस म्हूण. सो ह्या भाशेन तो लोकांक हॅरेसमेंट करता की आपले वाटेन येना जाल्यार ताजेर एक्शन जातलें म्हूण. हें कोर्ट ऑफ लॉ चलपा ना, मुखार वयतलेंच ना न्ही. पूण कित्याक हो हॅरेसमेंट बारीक समाजा भुरग्याचेर जो आपलो ओन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करपा सोदता, लिगली जो करपा सोदता, तेणी एप्लाय सुद्दां केलें, RTA भितर एप्लाय सुद्दां केलें चेंज ऑफ एड्रेस. समजलें? ताजे पयलीं ताका ऑर्डर दिता की तुगेलें ट्रेड लायसन्स कॅन्सल केलें म्हूण. आनी कित्याक ऑन वॉट ग्रावंड्स? तो पार्किंग करता म्हूण, ताजी शॉपा मुखार पार्किंग करता म्हूण. आतां आपली शॉपा मुखार पार्किंग करना जाल्यार खंय करपाचें का? आनी ते पार्किंग जो एरिया आसा तो सेटबॅका आसा, नॉट इवन द रोड आनी कितलो मुखार आसा. सेटबॅक एरियाक आपली शॉपा मुखार बायक्स पार्क करता वो कार पार्क करता, वो केन्ना साकून हें जावपा लागलो, एगेन्स्ट द लॉ जावपा लागलो? हें मडगांवच्या आमदारान सांगपा जाय. सो हे भाशेन लोकांक त्रास करून तो आपली हें हुकुमशाही मडगांव जी चलयता आनी सरकारूय ते सपोर्ट करता हे भाशेन हें करपाक. सो ते हाजे मुखार सहन जावचें ना. भीम शक्ती थ्रू आमी कंटिन्युअसली असले इश्यू घेतले आनी जे लोकांचेर अन्याय जाता तांचे बरोबर आमी रावतले आनी तांचे खातीर आमी झगडटले.